आपयता जेजू आपयता म्हाका नी तुका तुका नी म्हाका जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका नी तुका तुका नी म्हाका जेजू आपयता जेजू बुसवंदार जेजू काकुळदार जेजू बुसवंदार जेजू काकुळदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची ती कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यासो वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो ह्या संवसारांत तुमी बावटे पळयल्यात गी बावटे बावटे उपतात वय मू धरनेर गी उंचायेर आपलेच तकी बावटे उपतात गी ह्या खांब्यार ते उभाशें करतात त्या बावट्याक वयर उबारता कोण वारें तो बावटो तितल्या वयर उबारला कोणे खांब्यान आमी खांबो पळयता की बावटो पळयता पूण उबारला कोणे त्याच भाशेन तुवें आनी हांवें आमी जायचे खांबे आनी जेजू जायचे बावटो जेजू जावन सा बावटो जैत असो जिवीत असो स्वताचो उजवाड असो मोग असो आनी सोडवण असो सुटकेसो पूण कोणी तरी उबारलेल्या शिवाय तो बावटो दुसऱ्यांक दिसना देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां देवाचे उतर उलो दिता ताका उंच उबारा ताका वयर उबारा सगळो संवसार ताका पळोवन दी वळखोवन दी आनी पळोवन ताजे सोशी धांवून येवन दी देखून आज आमी जावया जेजूक उंच उबारचे ते खांबे म्हणटसर तुमकांच विचारा धाकटो खांबो गी व्हड खांबो गी लांब खांबो गी अदी उंच खांबो गी म्हळ्यार तुमकांच विचार देखून त्या जेजूक उंच उबारूंक आमी सुकल्या तर ताका सकला दोन आमकांच आमी उंच उबारलां तर देवा लागच्यान एकामेका लागच्यान भक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारूंक सांगता मनान चिंतून तोंडान विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत सदांच संवाद मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुझे कत्रमच्या सर्वस्परा देवा लागी विनंती करत मागता सर पदवेदार देव आमची काकलूत करून सर आमची पातकां भोगसून आमकां ससणीच्या जिविता फावो आमेन सोम्या काकलूत सोम्या काकलूत Krista kakutka, Krista kakutka, Sonya kakutka, Sonya kakutka. महिमा महिमा देवा सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्वदेवा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिवासता तुझ्या
वैभवापासून आम्ही दुःख वागता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फुरता सोमिया देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकृता तू बापाच्या ऊर्जा बसलाय आमची मागणी मानून घे त्या पवित्रत्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकच तू पवित्र एकच तू ईश्वर एकच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया स्वर्गीच्या बो मोगळा बापा तुझ्या पोता जेजू ते तुवें आमकां सुटका सोडून लाभयल्या देखून ताका आमी उंच उबारून तुका महिमा दिवं आनी त्या वरवीं सगळ्या संवसाच्या सर मनशां कुळान ताका सोमी म्हणून वळखून ताचे सशींची वाट तूं आमकां उक्ती कर हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी इतिहासाचे दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 30 आनी 6 वळो 14 आनी 16 19 तावन 23 रीडिंग फ्रॉम द बुक ऑफ सेकंड कॉर्निकल्स चॅप्टर 36 वर्सेस 14 to 16 and 19 to 23 तेच बरी जुदाचे फुडारी याजाक आनी लोक विश्वासी रावले नात तांणी राष्ट्रांच्या कांटेळ्याची कारणांची देख घेतली आनी सोरेस्परान जेरुजलेमांत पवित्र केलें ताचें मंदिर भश्ट केलें सोरेस्परान तांच्या पुर्वजाच्या देवान आपल्या दुतां उदेशी तांकां परत परत सत्राय दिली कित्याक ताका आपल्या लोकांचे आनी आपल्या निवासाचे सुरसुरे भोगले पूण तांणी देवाच्या दुतांच्यो केबड्या केल्यो ताच्या सत्रायाचो तिरस्कार केलो आनी ताच्या प्रवाद्यांची निंदा केली अशें सोरेस्पराचो क्रोध तांच्या विरोध इतलो पेटलो की बाचाव्याची वाट कसलेच नातली ताणें देवाच्या मंदिराचे भस्म केलें जेरुजलेमाचे पागार कोश्टलावन घाले आनी सर रावळ्यारांक उजो लायलो आनी तांतल्या सगळ्या मोलादीक वस्तूंचो नाश केलो तालवारीक सांपडोवन मरणांतल्यांक ताणें बेबिलोनाक व्हेली आनी थंय ती पर्शियाच्या रायाची राजवटकी स्थापीत जायसर नेबुकदनेझराची आनी ताच्या पुताची गुलामां जालीं सोरेस्परान जेरेमिया उदेशी सांगिल्लीं उतरां खरी जावच्याक हें सगळें घडलें ताणें म्हणलें पाळूंक नाटलेल्या साबाताचो विशय भुंयक मेळासर ती 70 वर्सां पाड पडटलीं सिरूस रायाची आज्ञा आनी इस्रायला तांकां सुटका पर्सियेच्या राया सिरोसाच्या पयल्या वर्सा सरेस्परान जेरेमिया उदेशी उलयल्लें उतर खरें जावच्याक सरेस्परान पर्सियेच्या रायाक ताणें आपल्या सगळ्या राज्यांत तोंडी आनी बरपी ही आज्ञा परगट करूंक प्रेरीत केलो पर्सियाचो राय सिरूस अशें सांगता सरेस्परान सर्गाच्या देवान संवसाराची सर राज्यां म्हज्या हातीन दिल्यात आनी हांवें जुदांत आसा त्या जेरुजलेमांत ताच्या मानाक एक मंदीर बांदूंक जाय म्हणून ताणें म्हाका आदेश दिला देखून तुमचे मदें ताच्या लोकां मदलो कोणीय आसत जाल्यार तो जेरुजलेम फाटीं वचूं आनी ताचो देव ताचे सवें आसूं तो जेरुजलेमाक फाटीं वचूं आनी ताचो देव ताच्या सवें आसूं देवाचें उतरें देवाचे व्हड उपकार सोमियाचे नांव कितले वर्ते नांव सोमियाचे नांव सदा सदैव जावं सोमियाचे नांव हर सिल्ले जावं सोमियाचे नांव गायता सगळो गांव सोमियाचे नांव कितले वर्ते नांव सोमियाचे नांव सदा सदैव जावं सोमियाचे नांव हर सिल्ले जावं
नाव गयता सगळो गांव. Alleluia, सोम्या गावया, Alleluia. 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 दुसरें वसाप सांत पावलून एपेस्करांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वसाप अध्याय 2 वाक्य 4 तावन 10 पर्यंत. पूण अपार काकुलतेन भरलेल्या देवान आमचो ताणें केल्ल्या अदीक मोगा पासत पदका वरवीं मेल्ल्या आमकां क्रिस्त सवे पुनर्जिवंत केली. देवाचे दयेन तुमकां सोडवण मेळ्ळी. क्रिस्ताची सुतेई एकवटान जियेतेल्यांक आमकां ताणें जिवंत उठयली आनी ताचे सोवे सिंहासनार बसचो अवकाश करून दिलो. क्रिस्ता जिसू मरिपात आमकां दाखयल्ले काकुलती वरवीं आपले कुरपेचें दायज केदें व्हरतें म्हूण फुडल्या सर युगांनी कळीत करचो ताणें केल्ल्या ह्या योजनेचो शेवटो. ताचेर विश्वास दवरलेले वरवीं तुमकां सोडवण लाभल्या जाल्यार ताचे दयेन जाल्लें काम तें देवान तुमकां दिल्ले फुकट देणे जाल्ल्यान तुमचे वावटीचो फळू म्हणून तुमी कोणी बाडाय उलोवंक नजो. वय आमी देवाच्याच हाताचें काम. क्रिस्ता जिजूतय आमी बरें आदारन जियेचे म्हणून सुरवेर तावन येवजिल्ल्या प्रमाणे ताणें आमकां रचल्यान. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, सर्वेस पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस पोरा जय जय जय. सर्वेस पोरा जय जय जय. तुझ्या सर्वाज्ञा भक्तीनी आयता. तुझे सर्वियामा उर्बे नाव पायता. तुझे सर्वोपदेश हांव पात्रिता. सोम्यातान सोमो करता. Alleluia, सर्वेस पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस पोरा जय जय जय. सर्वेस पोरा जय जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सांजुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जो असो शुभ वर्तमान अवस्वत 3 वर्ष 14 तावन 21 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 3 वर्सेस 14 to 21. जशें मैजेन आरण्यांत सरपाक उबारिल्लो तशें मनशा पुताक ऊंस उबारूंक जाय. तवळ ताका सत म्हणटल्या हर एकल्याक सासणीक जिवीत लाभतलें. देवान संवसार सोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नास जायना जावच्याक बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसारांत धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय बगार ताचे मारिपात संवसाराची सोडवण जावच्याक. पुताक सत म्हणटल्याची नीत जायना पूण जो कोण ताका सत मानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत मानिना. ह्या कारणा पासत ताची नीत जावन गेल्या. ती नीत अशी जातली. उजवाड संवसार येयलो खरें पूण आपलीं कर्तवां कोठीण जाल्ल्यान मनशांनी उजवाडा प्रास काळो कसो चड मोग केलो. खोटेपण आदारतल्या मनशाक उजवाड म्हळ्यार जायना.
आनी आपल्यो खोट्यो करण्यो दिश्टी पडा नये म्हणून तो उजवाड सरशी येना. पण स्वताच्या वाटेन चलता तो मनीस देवाक मानता तेंच आपणे केला म्हणून परगट जावचे खातीर उजवाडा सरशी येता. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता पुताक सत म्हणटल्याची नीत जायना. त्याच सर्गीच्या बापाच्या पुताक जेजूक सत मानून सतान आनी नितीन जिवच्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान तुमच्या मध्ये आता कितले जण रीण काडलेले आसात आनी की रीण बाकी आसा कितल्या जाणांचे ती हात उबारा धैर्यान हात उबारा. तुमचे सगळे रीण आज हांव फारीक करता म्हणटस आनी हांवें फारीक केलें तर तुमकां कितें जाता. तुमी आतां मतीन चिंतात वो सांगता मात्र फारीक करिना म्हणून. तुमी काडिल्लें रीण थोड्यांचे उणें थोड्यांचे चड. आतां हांव ग्रेस्त मनीस मुखार आयलो तुमचे सर्वांचे सर्व रीण फारीक करूं त्या दाळ कितें जाता. त्या दाळ कितें जाता. त्या रिणांत हांव तुमकां सुटका मेळटा मात्र न्ही कोणें तें रीण फारीक केलां ताचें तें तुमकां मोग जाता अभिमान भोगता मात्र न्ही ही सुटका दिल्ल्या त्या भावाक ह्या भयणीक तुमी विसरातात गी ताजे विशयान सांगूंक विसरातात गी ह्या ताका सोकडा मुखार उंच उबारूंक विसरातात गी. तर हांगा आसली आमी हा सक्कड रीणकारी भावां भयणीन हांगा आसली आमी सगळीं रीणकारी पूण आमचें रीण फारीक केलां एकल्यान. आनी कसलें रीण म्हूण चिंतात तुमी. एफेस घरां बरोवन सांपावल सांगता वचपा 2 वळी 1 तावन 3 ऐक. तुमच्या आमी सक्कड रीणकारी म्हणून पयले आमी समजून घेवया. तुमच्या अपराधा वरवीं तुमच्या पातका वरवीं आनी पातका वरवीं एक काळार तुमी मेल्ल्यात. एका काळार आमी मेल्ल्या पातकांत बुडुल्ल्या त्या पातकाच्या कोणांत आसल्या पाताक म्हणल्यार व्हडलें वजें आमी माथ्यार दवरून बसल्या. कशें रिणाचें वजें तुमकां वजें म्हूण बगता त्याच भाशेन एका काळार तुज्या म्हणजे आमच्या अपराधा वरवीं पातका वरवीं आमी मेल्ल्या. न्ही वेचीक पोत बापूय कितें म्हणटा वो म्हजो पोत मेल्लो आज म्हाका पाटी मेळ्ळा. त्याच भाशेन आमच्या पातकांत आमी मेल्ल्या आनी तोळ कित्याक मेल्ल्या ऐका. तोळ तुमी ह्या संवसाराचे खोटे वाटेन चलोवन आसल्या. खोट्या वाटेन आमी चलोवन आसल्या वरवीं आमी मेल्ल्या. आड वाटेन आमी चल्ल्या देखून आमी मेल्ल्या. काळोखाची खाम आमी करतल्या देखून आमी मेल्ल्या आनी करनासतना जाल्यार आमी मेल्या मरोन तसा. आनी कसली काळोखाची कामां अंतराळा वयल्या ह्या संवसाराच्या अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासियांच्या आत्मीक खोट्या आत्म्याच्या निवास्याच्या अधिपतीक तशेंच देवाचे उतार मस्तून त्या अधिपतीक मात्र न्ही देवाचे उतार मस्तून चलतल्यामध्ये राज करता त्या आत्म्याक पळया न्ही देवाचे उतार जेन्ना तूं आनी हांव आमी मस्तून चलता आमचे मध्ये राज करता त्या आत्म्याक कसलो आत्मो अशुद्ध आत्मो खोटो आत्मो ताका म्हणटा सैतान देवसार आनी तुमच्या भाशेन तुमी ताका म्हणटात लुसिफेर. ह्या पातकांत आमी मेल्ल्या तेन्ना कितें जालें त्या आत्म्याक तुमी काल जावन चल्ल्या वरवीं आमी पातकांत पडल्या. अंतराळा वयल्या ते अधिपतीक आमी काल चल्ल्या वरवीं आमी मेल्ल्या मात्र न्ही त्या पातकांत आमी पडुल्ल्या.
आता मुखार पळोवंक गेल्यार आमी जुदेवी एक काळार तेच परी जियेतल्या आतां चिंते नाकात आतां हांगा आसले पुरो जल्मातून आतां पर्यंत एक घडी पर्यंत भाग्यवंत म्हणून सांग पावलो उक्त्यान सांगता आमी जुदेवी तातूंत भागीदार जावन आसल्या आमी क्रिस्तांव म्हणली आतां आमी क्रिस्तांव म्हणटा जाल्यार आमी तातूंत भागीदार जावन आसा मागीर थंय फाटीं आमी वाचता रोमाकारां पयल्या पत्रांत वाचता 3:10 सांग पावल रोमाकारां बरोवणी सांगता कोणूच ना एकलोय ना बरो म्हणलो ना नितीवंत म्हणलो ना म्हणटा देवाचें उतर ऐका रोमन्स चॅप्टर 3:10 नितीवंत म्हणलोच ना नितीवंत म्हणलोच ना एकलोपणी ना जाणटो जावं देवाक सोदतलो जावं एकलोय ना म्हणटा देवाचें उतर एका काळार आमी तशेंच आसलें देवाक सोदतले आमी देवाक सोदतले आमी कितें सोदतले संवसारांत संवसारी मोग कितें सोदतले संवसारांत कुडीची दाजोसकाय कितें सोदतले नांव पदवी अधिकार मान मर्याद वय न्ही आतां आमकां मर्याद नातल्या रे मान नातल्या रे तुमकां इल्लें बघता इल्लें मर्याद दिना जाल्यार तुमकां भोवशा एकदम तुमी न्ही कितें जातात तकली तापता तुमची न्ही मर्याद दिवना म्हणून एका काळार आमी तशें संवसाराक लाभ जाल्ल्या भाव भयणीन देखून सांग पावल म्हणटा नितीवंत म्हणलेंच ना त्या काळार आतां फाटीं एफेसकारां बरोवन पळोवंक गेल्यार आमी जुदेवी एक काळार तेच परी जियेतल्या हांगा कोणी आपूण सांत म्हण चिंचे नाका सांत जावन जल्मलो सांत जावन जियेलो आनी सांत जावनूच उरला म्हणून जिवे सांत आसात गे हांगा मेल्ल्यांक सांत म्हणून पासारचे मेल्ल्या उपरांत जिवे आसतना कोणाक जीव आसतना कोणाक सांत म्हणून उलाय गुट्टू शिवाने बल्ला म्हणल्या बरें तांचो उलाय गुट्टू कोणाक गुत्तू ना पण आनी सांग पावल सांगता आमी जुदेवी त्याच भशेन जियेल्ल्या देखून आज भाव भयणीन हें रीण आसा तुजेर आनी म्हजेर आमचेर व्हडल्या पातकाचेर आनी त्या सायडच्या पयल्या वाचपांत आमी इतिहासाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत वाचपात 30 आनी 6 2 Chronicles chapter 36 आणि वर्स 14 तेच परी जुदाचे फुडारी याजक आनी लोक विश्वासी रावले नात पळय हांगा सकट आसात तातूंत फुडारी आसात याजक आसात आनी लोक आसात कोणाक सोडी नासतना देखून आतांच्या काळार चिंते नाकात वयर दवर नाका तांकां फुडाऱ्यांक वयर दवर नाकात याजकांक प्रधान याजकांक आनी कोणाक वयर दवर नाकात भाव भयणीन त्या काळाक आनी ह्या काळाक कांय हें फरक ना भिये नाकात कितें वाचलें परत वाच तेच परी जुदाचे फुडारी याजक आनी लोक विश्वासी रावले नात देवाक विश्वासी रावले नात जावं परत तुमी एकामेका विश्वासी रावतात गुलाम धन्याक ह्या भुरगीं आवय बापायक ह्या बायल गोवाक गो बायलेक पण हांगा देवाक ते विश्वासी रावले नात बरें लागता आनी कितें आदारली ती तांणी राष्ट्राच्या कांटाळ्याच्या करण्याची देख घेतली वळ्यान गे हेरांची देख घेतली कांटाळ्याची देख घेतली राष्ट्रांच्या कांटाळ्यांची देख घेतली तुमच्या दोळ्यान आमकां कांटाळ्याचे जायते तुमकां पळोवंक मेळटा हांगा तुमकां देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत भायर वता ना टीव्हीचेर गी वॉट्सॅपाचेर गी तुमच्या मोबायलाचेर गी इंटरनेटाचेर गी हय हांगा रित्रेक आयिल्लो भाव पोर म्हाका मॅसेज धाडटा आनी म्हणटा फादर म्हजो धाकटो भुरगो मोबायलाक एडिक्ट जाला कितें पळोवंक नजो तेंच पळयता खंयचे उतार तरी दिया ताका ल्हानसो भुरगो कांय 6वेंत गे 7वेंत कितें आसा मोबायलाक एडिक्ट जाला राष्ट्रांच्यो कांटाळ्याच्यो करण्यो पळोवन करण्याची देख घेतली आनी ही देख तुमी घेतली न्ही गे आज आमकां नाटता न्ही गे सैतान संवसार दाखोवन सिरियलां दाखोवन सिनेमा दाखोवन मात्र न्ही बाबा इंटरनेटार आनी कितें कितें दाखोवन देखून तो जायत्यांनी उडल मागलें भाव भयणीन कित्याक ह्या लॉकडावना वेळार थोड्यांक बाबा रिचेनस मागलें म्हणून तांकां आतां संवय जाल्या खंय संवय जाल्या केरळांत लॉकडावना वेळार तुमी जाणात पुराय वायन शॉपां लिकर शॉपां बंद आसली वय सुमार म्हयने बंद आसली
ताज्या उपरांत एकल्यान म्हळें खंय आनी उक्ती करची नाका कित्याक आतां लोकांक पियेनासतना रावंक जिवंक संवय जाल्या म्हणून ताका पियेतले म्हणाले खंय तुमच्यो इगोर्ज्यो तेंपलां आनी मस्जिदी उक्त्यो करच्यो नाका आतां लोकांक वसानासतना मागनासतना रावंक जिवंक संवय जाल्या इगोर्ज्यो उक्त्यो करच्यो नाकात तेंपलां उक्त्यो करच्यो नाकात मस्जिद्यो उक्त्यो करच्यो नाकात म्हणालो खंय कोण कुडचेला आनी कोण संवय जाल्या आज कित्याक भुरगीं अशीं देवत कुटुंबांत व्हड जाल्ली आनी एकली हांगा मागणी येतली आवय रडोन म्हणटा फादर ल्हान आसतना कितले बरे मागणे करताले कितें देवासपण आसलें कितलो मोग आसलो म्हजो आनी बापायचो पूण आतां काजार जाला तो गायकी पुतांक एकलो पूत काजार जाल्ल्या उपरांत बायले सैमो करना आमचो आवय सैमो करना बापाय सैमो करना बोतली सैमो करता कोण सैमो करता काल तुमकां सांगलें न्ही तें घोव आनी बायल दोगांय पिवंक बसल्यांत व बायल वायन पियेता घोव विस्की मारता आनी एक 2 ग्लास वायन पियेल्ल्या उपरांत बायल म्हणटा आय लव यू सो मच आय कांट लिव विदाउट यू म्हणटा ना घोवाक भायर येवन तो जालो अब्बा इज इट यू ऑर युअर वायन स्पीकिंग म्हणटा ना बायल म्हणाली आय एम स्पीकिंग टू द वायन म्हणाली आय एम स्पीकिंग टू द कांटाळ्याच्यो करण्यो कित्याक जल्मातान ह्यो संवयो घेवन आमी आयिल्ल्यांगे हांगासले आमी कोणी जल्मातान आतां तुका म्हाका आमकां खंयची वायट संवय आसा म्हण तेंच्या कितें देखोंक न्हू आमी देखता कितें आयकूंक न्हू आमी आयकता कितें पळोवंक न्हू आमी पळयता कितें आपडूंक न्हू आमी आपडटा खंयसर वचूंक न्हू थंयसर आमी वता कितें करूंक न्हू तें आमी करता कोणा कडेन कितें तें आमी पोस्ट डेपोन उलोवंक न्हू उलयता हें जल्मातान आयलां गे कशें आयलां राष्ट्रांच्यो तांणी राष्ट्राच्या कांटाळ्याच्या करण्याची देख घेतली त्या कांटाळ्याच्या करण्याची देख घेतल्या तुमची भुरगीं आज वायट आसा पडल्यान जाल्यार तुमच्या भुरग्यांनी कांटाळ्याच्या करण्याची वाट कितें देख घेतल्या तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत त्या परिसरांत त्या परिस्थितींत एटमॉस्फियर म्हणटा आमी त्या इश्टागातींत तूं आनी हांव आमी वाडिल्ल्या देखून आनी हांगासर हो परिसर दुसरो परिस्थिती दुसरी मात्र न्ही तुमी जाणात सोडवून जोडलेली सांगाता मेळटा देखून कालच्या घ्यायच्या एका शिकोवणेंत कोणें सांगलें न्ही भावान तुमी भावार्थ्या सांगाता रावल्यार कालच्या शिकोवणेंत भोवशे बाबा एंड्रू सांगलें तुमी भावार्थ्या सांगाता रावल्यार तुमचो भावार्थ थीर उरता भावार्थ नातलेल्या सवय तुमी रावल्यार तुमचो भावार्थ दंडळटा आजी वडील भावान सांगलें कोण क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा ताच्या एकवटांत तुमी आसा जाल्यार तुमी क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा कोरिंथीकांक बरयल्ल्या पहिल्या पत्रांत 11 जसे हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता पळय सांग पावलूच म्हणटा जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा पळय न्ही तो कित्याक ताजो पाटलाव करा म्हणटा पाटलावदार आमी जेजूचे पाटलावदार आमी जेजूचे घेवन कोरीस आमचे सांतीपणाचे पाटलावदार आमी जेजूचे पाटलावदार आमी जेजूचे पाटलावदार आमी जेजूचे घेवन कोरीस आमचे सांतीपणाचे पाटलावदार आमी सांपावल कितें म्हणटा देखून जसे हांव क्रिस्ताचो पाटलाव हांव करता क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा कितलो धैर्यान सांगता पळया देखून हांगाय तुमकां आमी उलो दिता आमी कोणाचो पाटलाव करचो न्ही धर्माचो पाटलाव संस्थेचो पाटलाव जातीचो पाटलाव खंयच्या सेवकाचो पाटलाव करचो न्ही कोणाचो पाटलाव करचो जेसो पाटलाव करतले आनी आमी सकट जेसो पाटलाव करता जाल्यार आमी एक हिंड जांपरो ल्हानसो हिंड लुकान बरयल्ल्या शुभ वर्तमानांत 12:32 लूक चॅप्टर 12:32 जांपरो ल्हानसो हिंड ल्हानशा हिंड तूं भिये नाका बाळा म्हज्या तूं खाऊ दे नाका ल्हानशा हिंडा तूं भिये नाका बाळा म्हज्या
तूं काळजे नाका पोता तूं घाबरनाका पावता तुका गरजां तुज्या म्हज्या पोता तूं घाबरनाका पावता तुका गरजां तुज्या. ऐका ल्हानशा हिंडा ल्हानशा हिंडा. तू कांय भिये नाका. आज भाव भयणीनो मेजॉरिटी ती जेसू थंय ना म्हणून तुजी दिश्ट तांचेर घालनाका. मदर तेरेसान सांगिल्लें out of 100 99 people say abortion is all right, it is not all right for God. 100 जाणांत 99 जण एबॉर्शन गर्भपात करयत म्हळ्यार लोकांक करयत म्हळ्यार देवाक तें सारकें न्हय. पोर एक हांवें व्हिडिओ पळयलो अमेरिकाच्या आतांच्या प्रेसिडेंटा विरोध ताचोच पिरगजपात इतलो रागान खटखटता गी असो उलयता गी कित्याक म्हळ्यार एक कातोलीक जावन आतांचो अध्यक्ष तो देवाच्या उतरांचे देवाच्या कायद्यांक तो स्विकार करिना म्हणून बदलाक तांणी कितें कायदे तांणी कानुनां केल्यात ती कानुनां पाळा म्हूण लोकांक सांगता देखून. देखून आज आमची दिश्ट त्या कोरोनाच्या लोकांचेर न्ही भाव भयणी. तुझी आनी म्हजी आमची दिश्ट जायचे या नितळ जाल्ल्या पवित्र जाल्ल्या विंगड केल्ल्या विंचून काडून देगेन दवरलेल्या ल्हानशा हिंडा विशयान शिकून कितें चिंतून आमी संतोश पावचे. हांव त्या वायटाच्या सागोरांत काळोखांत ना हांव कुरपेच्या सागोरांत आसा. हांव लोंकाड न्ही हांव मोती. लोंकाड जायतें आसता वय मू लोंकाड जायतें आसता न्ही गे आनी लोंगड्याची गुजिरी आसता मोतयाची गुजिरी आसा जाल्यार हाड आपल्या. वज्राची या मोतयाची या भांगाराची गुजिरी तुमी दिल्या कोणाकी आसा लोंगड्याची गुजिरी. हां देखून ओ कोरोडांचो लोक वायटा धरतलो तो ह्या गुजिरी भाशेन. पूण तुका आनी म्हाका आमकां बरें कन्न जरयलां मात न्ही बरें कन्न रगडयलां मात न्ही एक वज्र म्हणटा हांवें डायमंड रेडी करचे जाल्यार कितें करतात ताका बरें एक आकृती दिवचे जाल्यार ह्या भांगारात उज्यान घाल्या शिवाय तें परजळटाय तें आकार घेताय. हांगा आसलें आमी तशीं चिंतीची. हांव तांचे मदलो न्ही हांव विंचून काडलेल्या मदलो. पेद्रूचें पयलें पत्र आवासो 2 वळ 9 आनी 10. 1 Peter chapter 2 verse 9 and 10. केन्नाय तुज्या म्हज्या मतींत हें येयच संवसाराक पळोवन अयो म्हाका हें सुकलें म्हाका संभ्रम सुकलो म्हाका आचारान सुकलें हांव पयलींच्या बरी बर्थडे करूंक ना पयलींच्या बरी म्हाका पार्टी करूंक ना पयलींच्या बरी म्हाका न्हेसोंक ना पयलींच्या बरी म्हाका खंयच्याक हांगा वचून नासोंक ना. हें न्ही भाव भयण हें कोणाच्या मतीन येवन तुमकां दसून वचो कित्याक ऐका पूण तुमी विंचून काडलेली आमकां आतां विंचून काडला विंगड केला. आमी विंचून काडलेली परसां रायाळ याजक वर्ग मात्र न्ही रायाळ याजक वर्ग. सकट राय आसात गी संवसारांत सगळ्यांक राय जावंक अवकाश आसा. पण पळया तुका आनी म्हाका आमकां संवसारांत आमी राय न्ही जाल्यार जेजून विंचून काडलेल्या मदें आमी कितें जावन आसा रायाळ याजक वर्ग. हाच्या पयल्या वचपांत याजक धरले पुढारी धरले लोक धरलो देवाक विश्वास रावलो ना. पूण विंचून काडलेली परसां हांव आनी तूं आमी ही रायाळ याजक वर्ग वयतर आमी विश्वास रावलेली याजक वर्ग. सोम्याच्या सेवेंत सोम्याक विश्वास रावलेले याजक जायचे हांवें तुवें आमी. काल्यांगा लोप घाल्ल्यानी मिसाची मुस्तायकी घाल्ल्यानी मात याजक म्हण चिंतचे नाका आमी सगळीं रायाळ याजक वर्ग. एक पवित्र राष्ट्र आमी राष्ट्र भाव भयणीनो गुंपू न्ही एक राष्ट्र. इस्रायल एक सगळ्या संवसारांत इस्रायल केदें आसा पूण तें एक राष्ट्र. सगळ्या संवसारांतल्या देशा मदें इस्रायल एक राष्ट्र जाल्यार त्याच प्रमाणे आमी हें विंचून काडलेली परसां जावन आसा एक राष्ट्र पवित्र राष्ट्र न्ही संवसारी राष्ट्र. आनी हर एका राष्ट्राक एक एक बावटो आसा की ना तर ह्या पवित्र राष्ट्राक एक बावटो आसा आज आमकां समजतलें.
ह्या पवित्र राष्ट्राक एक बावटो आसा. कशें आमच्या इंडिया म्हळ्यार राष्ट्राक एक बावटो आसा वय मू, त्रिवर्ण ध्वजा वय मू, तशें ह्या पवित्र राष्ट्राक एक बावटो आसा. आनी त्या विशयान हांवें उल्लेख केलो मिसाच्या सुरवेत. त्या बावट्याक आमी उबार जाय. पवित्र राष्ट्र आणि देवान आपलेंच दायज करून घेतलेलो लोक. आमी कोणाचें दायज न्ही भाव भयणी, आमी ताचे हाचे हांचे ताचे दायज न्ही. कितले फावटी हांवें सांगता न्हू तुमकां थोडे फावटी तेंगी म्हाका कोणाय की तुमच्या वरवीं कोणाय वरवीं मोलाक घेवंक जायना म्हणटाना. कित्याक सांगचें म्हळ्यार गर्वान अहंकारान न्ही. हांव कोणाचें दायज? कोणे म्हाका मोलाक घेतलां? कोणे म्हजें रीण फारीक केलां? देखून हांवें म्हण म्हजे खातीर म्हजे पासत म्हजो जेजू कोर्सार मेलो. पातका खातीर रगत व्हरून म्हाका ताणें बाचाव केलो. पातका खातीर रगत व्हरून म्हाका केदाळे गायन कर नंतर तुमकांच तुमी सांगा. म्हाका विंचला, म्हाका विंगड केला, म्हाका पवित्र केला, मात्र न्ही म्हाका ताजें दायज करून ताणें घेतलां. देखून वगेच रावंक न्ही. तुका आनी म्हाका आमकां ताजें दायज करून घेतलां. कित्याक? काळोखांत आपल्या काळोखाची कामां करून आमी आसल्या वय, कांटाळ्याची कामां करून आमी आसल्या वय, पत्की जिवीत जिवन आसल्या वय, पूण आतां काळोखाच्या कामांत हांव आपल्या विचित्र उजवाडाक आतां आमकां उजवाडाक हाडला. उजवाडा साक्ष जावं, उजवाडाची कामां करूं, उजवाडांत आसलेल्या सवयींत जियों. देखून कोणीय मनीस काळोखांत आसा जाल्यार ताचो सांगात तुका म्हाका आमकां नाका, तांकां काळोखांत सोडा. पूण तुजो उजवाड देवटोनेर दवर. मॅथ्यू चॅप्टर 5:14 मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत अवश्य 5 वर्ड 14 सांगता. तूं उजवाड जा, तुजो उजवाड देवटोनेर दवर. ऐका, तुम्ही संसाराचो उजवाड, तुम्ही जाया संसाराचो उजवाड. दोंगराचे ताळवेर बांधला ते शहर देखून लिपून दोंगराच्या उरना. मुळांत न्ही, फालक्यांत न्ही, गुरयेंत न्ही, गुंडयेंत न्ही, दोंगराच्या ताळवेर बांधला ताळवेर तुदयेर शिखरार बांधलेल्या ते शहर लिपून उरना. त्या शहरा भाशेन तुम्ही परजळ आज पळया न्ही. आज आमी विंगड जाल्ली, उजवाडांत आयिल्ली, त्या प्रमाणे मुखली वळ काळोखांत आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तम कृत्यां. काळोखांत आसल्या वय तातूंत कांय लज बगूंक ना. पूण आतां आमी उजवाडाक आयले. हांव कित्याक वगेत रावंगी? देवाची उत्तम काळोखाचो उडास काडूंगी, ह्या काळोखाच्या कामांचो उडास करूंगी. देवाची उत्तम कृत्यां उत्तम उत्तम कृत्य तुम्ही गाजय म्हूण ताणें तुमकां विंचल्यांत. ताजी कृत्यां गाजोवंक आमकां विंचला. देवाक महिमा दिवंक आमकां विंचला. ताजी स्तुती करूंक आमी विंचला. आज तुमकां समजतलें ताका उंच उबारचें म्हळ्यार साबार जाणांक हें कळीत ना. जेन्ना आमी आमच्या हात तूं उबारता आमी कोणाक उंच उबारता? हे मतीन दवरा आनी तुमचे केन्नाय हात सकला घालूंक दिनाकात. हांगातान आमी तुमकां चलोवन व्हरतना तुमी चिंते नाका तुमी हात उबारतना आमकां वयर उबारतात म्हणून. कित्याक तुमच्या वनी चड आमी वयर आसाव आनी आमचे हात तुमच्या वनी वय मू. आमी कोणाक उंच उबारला? आमी कोणाक उंच उबारता? देखून केन्नाच तुमच्या मतीन येवं नजो हो ह्यो वयर उबे रावन हांच्या खातीर आमकां हात उबार अशें करतात म्हणून. ना, केन्नाच ना. देखून आमचें तें एक्शन जावंक लिफ्ट जीसस हाय, लिफ्ट जीसस हाय म्हणून आमी म्हणटाव न्ही तें एक्शन करतना दोनी हातांनी आनी वयर. आतां इंडियाचें कप जिखलें म्हणजे त्या कप काण गेल्ल्या कॅप्टनाक उरले खेळगाडी कितें करतात? वयर उखलतात. ताका मात वयर उखलतात की ताच्या हातांत आसलें पळया न्ही गे भाव भयणी. ह्या भाशेन हांव आनी तूं आमी जिखल्या. क्रिकेट मॅचान न्ही, संवसाराची कितें आसा पळय सैतानाचें राज, त्या राजा विरोध, ताच्या झुजा विरोध, ताच्या कुयुक्तां विरोध, कुतंत्र्या विरोध, ताच्या ताळण्या विरोध आमी जेन्ना जिखता आमी सोम्याक उंच उबारस. हांवें सांगलां तुमकां 1 John chapter 3 verse 6 to 8 जुवांचें पयलें पत्र
अवस्व 3:7-8. ताची सवय जियेतलो कोणूच पता करिना. पळ्यांनी विंचून काडलेली पर्सा, सोम्याच्या एकवटांत आयिल्लेली पर्सा कोणूच पाताक करिना. पतक्यान क्रिस्ताक देखोंक ना. आनी कोण पातकां करतात आनी क्रिस्ताक देखोंक ना, याक सोडून आपणावंक ना. पतक्या ताची वळखी ना. आनी कोण नालिसांत आसात, वायटांत आसात, संवसाराच्या त्या कोट्या सालींत आसात, तांकां क्रिस्ताची आजुनी वळख ना. भुरग्यानो, कोणीय तुमकां फटयन अशें सत्राय करा. पळ्यांनी देखून कोणीय पोटेन अशें सत्राय करा. जसो क्रिस्त नितीवंत तसो जो कोण नितीन जियेता तो नितीवंत. जो कोण पाता करता तो देवसराचो. आयका लेगी तूं संवसारांत आसाय, तूं आनी पातकांत आसाय, कांटाळ्याच्यो करण्यो करनच आसाय, तूं कोण आसो? देवसराचो. ती वळ परत्यान वास. जो कोण पाता करता, जो कोण पाता करता, जो कोण पाता पाता करता तो देवसराचो. तो देवसराचो. कित्याक देवसार सुरवेर तावन पातकी देवसराची पण देवसराची कामां नास करूंक म्हूण देवाचो पूत आयलो. जेजू आयलो उजवाड जावन काळोखाची कामां नास करूंक. जेजू आयलो देवाचो पूत जावन देवसराची कामां नास करूंक. आनी हांगा परतून पाटये पयल्या वचपाक ह्या जाग धरलेले पुढारी, धरलेले लोक, धरलेले देवाक विश्वास रावले ना. मात्र तांणी कितें केलें? आनी सर्वेस्परान जेरुसलेमान पवित्र केल्लें ताचें मंदीर बश्ट केलें. ताणें सगळें कितें देवाक समर्पीत जाल्लें सगळें तांणी बश्ट केलें. जेरुसलेमांतलें मंदीर तांणी बश्ट केलें. आनी सर्वेस्परान तांच्या पुर्वजाच्या देवान आपल्या दुता उदेशी तांकां परत परत सत्राय दिली. पूण देव सत्राय दिवनूच गेलो. हांगा पळय आमी कशें एका शुक्रासन सत्राय दिवनूच वेता. हांव सांगलां सत्राय मात वत्ताय कोण नायकिना. देव ताच्या दुता मुखांत्र तांकां परत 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 सत्राय दिवनूच गेलो. पूण कित्याक ताका आपल्या लोकांचे आनी आपल्या निवासाचे सुरसुरे भोगले. कित्याक लोक कश्ट जाता. ह्या कांटाळ्याच्यो करण्यो करून सैतानाच्या ह्या कुतांत्र्यांक बली जावन लोक कश्ट जाता. देवा पळोवंक जायना. निर्गमनाचो बुका वचवा 3:7. इजिप्तांत तशेंच जालें भाव भयणीनो. इजिप्तांत आपली पर्स थंय इजिप्तकारांच्या हातांत कश्ट जाताना देवाक पळोवंक जावना म्हणटा देवाचें उतर. एक्झोडस चॅप्टर 3:7. आनी सर्वेस्परान म्हळें, हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दलदीरपण पळयलां. हांवें पळयलां म्हज्या भुरग्यांचें दलदीरपण. आज तुम्ही आवय बापाय तुमच्या भुरग्यांक शिकाप दिवन बऱ्या पुढाराक तुमी तांकां पावोवंक सोदतात. पूण तुमच्या भुरग्यांचें दलदीरपण पळयल्यार तुमकां पळोवंक जाता. इतलें शिकोवन, इतलो खर्च करन, इतल्या बऱ्या बऱ्या कॉलेजींत आनी खंय खंय घालन. आज जर तर तुमची भुरगीं कश्ट जातात तुमकां पळोवंक जाता. त्याच भशेन हांगा देवी कितें करता? हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दलदीरपण म्हज्या पळयलां. लोकांचें दलदीरपण हांवें पळयलां. तांकां दग दितल्या अधिकाऱ्यां सुटका मेळच्या खातीर तांणी मारिल्ली बोब हांवें आयकल्या. कश्ट आयल्या वेळार बोब न्ही नाजाल्यार कोण बोब मारता? ग्रेस्त मनशाक कश्ट आयले त्या जळच्या उज्यांत ते जालताने अब्रामा म्हणून. तुमी बोब मारीचे जाल्यार आमचें तोंड सुटाचें जाल्यार कश्ट आमचेर आयल्या वेळार तुजे दिश्टावलाय मेळटलो दैवीक आदार तुजी गळायना. कश्ट आयल्या वेळार मात्र आमी उलो मारता. कश्टान सांपडलेल्या वेळा मात्र दादा रागिना मोसरिना हगेना द्वेषिना परीकपणीना काय ना. ये गो ये रे ये बा ये मा पोरा सुरू जाता. हांगाय इस्रायल परजा देवाक उलो मारतना देव म्हणटा तांची बोब हांवें आयकल्या. तांची दूख म्हाका कळीत आनी आसा. तांचें दूख कितें म्हाका कळीत आसा. देखून तांकां इजिप्त घरांत सोडोवंक हांव आयला. हांगाय इतिहासाच्या बुकांत इतले पोटी सत्राय दिल्ल्या उपरांत कश्ट जाताना आपली परजा कश्ट जाताना दुता मुखांत्र, प्रवाद्या मुखांत्र, दादल्या सेवका मुखांत्र देव ताची कितें म्हणटात ताचो वांटो लोकांक दिवंक खुशी व्हरतना लोक आयकना. देव सुरसुरता. देखून पूण तांणी देवाच्या दुतांच्यो केबडायो केल्यो. कोण लोकांक कितें देवाची वळखूच ना. देवाच्या दुतांच्यो केबडायो केल्यो. प्रवाद्यांक तांणी मान उडयले.
ताचे 17 येसो तिरस्कार केलो आणि परत परत दिल्ल्या 17 येसो वॉर्निंग म्हणतो आम्ही, वॉर्निंग या कॉशन. त्या 17 येसोय कालच्या शिकवणीत ते बाबा अँड्रन सांगला बात की जिने बदला ना जाल्यार कितें शिलोयन घडलें कितें तोर कोसून कितले जाण मेरे त्याच भाशेन तुम्ही नास जातल्यात म्हणून कालच्या दनपाराच्या शिकवणीत 17 दिल्या मात न्ही कितें म्हणटात एंत वॉर्निंग म्हणटा न्ही आमी कितें म्हणटात कॉशन. आणि ताच्या प्रवाद्यांची निंदा केली. प्रवाद्यांची निंदा केली. अशें सर्वेस्पराचो क्रोध तांचे विरोध इतलो पेटलो की बाचेवेची वाट कसलीच नातली. पळया न्ही आवय बापूय तशें सांगून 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 आनी जायते पटी हांगा कावन्सिलिंगाक थंय कावन्सिलिंगाक थंय मागण्याक हांगा रेती थंय रेती आनी खंय हांगा दोन थंय दोन पुराय केल्ल्या उपरांत ती वो सोमान जायना जाल्यार कितले आसात न्ही. पर बेंगलोर जालां एक घडीत तरणाटो पूत पिवन पिवन येवन सगळे समाधान पाड करता मात न्ही घरांत शांती समाधान ना म्हणून जोडिल्लें पुराय तो पिवण्याक करता बाप आयनच काडलो तोंडको आनी पुताक जीवशिमान उडयलो. हें जाल्लें घडीत परत्या पर बेंगलोरांत ताका सोसूंक जावना. हांगाय तशेंच जालें. देवाचो क्रोध सोडलो म्हणटा देवाचे उतर न्ही. काल आमी आयकलां तें रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रां अवस्वरी 1:18 आमी केल्ल्या कांटाळ्याच्या करण्या वरवीं 17 दिल्ल्या उपरांत अवकाश दिल्ल्या उपरांत परत परत देवाचें योजन कितें म्हणलें आमकां कळीत केल्ल्या उपरांत जर तर आमी फाटीं सराना ह्या फाटीं परतना कितें जाता पूण आपल्या कोट्यापणा वरवीं सत परगट जायनातल्या बरी आडवरतल्या देवबिरान नातलेल्या मनशांच्या सर कोट्यापणाचेर देवाचो क्रोध सर्गीतान देवून आयिल्लो आतां दिसून येता. मनीस चड हंकारी जाताना कोट्यापण आदान आदान चड हंकारी जाताना 4 देशांचो संसार कितलो बुडता मन करून त्या रसनारान होंकल्यार पडता हंकारान आनी दाळबारान हांगा कितें घडता रसलो रसनारा सवय दोरी लांब सोडता जायत्यांक आमकां दोरी लांब सोडल्या पूण दोरी सोडूंक ना ताणें. दोरी ताच्या गरी तुमच्या हातांत आसल्या बरी तुमी गरी घालतात न्ही तो बायलो रॉड हाडून पयस उडयतात न्ही मागीर परतून लूज करून कोट सोडटात न्ही आमाटल्यान धरल्या उपरांत परतून सोडटात न्ही गिळून दी म्हणून गिळ बुळूक केल्ल्या उपरांत एन्स जाता बा म्हयने इस्स 17 देवास तुका आनी म्हाका आमकां दिता 19व्या वळीन तांणी देवाच्या मंदिराचे भस्म केले. मात्र न्ही इतले 17 दिल्ल्या उपरांत देवाच्या मंदिराचे भस्म केलें. जेरुसलेमाचे पागोर कोसलोवन घाले आनी जेरुसलेमाच्या टेंपला भोंवतणी आसले त्या पागोर तांणी कोसलावन घाले. ताच्या सर रावळेरांक उजो लायलो. मात्र न्ही देवाक समर्पीत जाल्ल्या सर थंय देवाच्या भुरग्यांच्या रावळेरांक तांणी उजो लायलो भस्म केलें. आनी तांतल्या सगळ्या मोळादीक वस्तूंचो नाश केलो. मात्र आसल्यो मोलादीक वस्तू टेंपलांत देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर समर्पीत जाल्ल्यो वस्तू तांणी मोलादीक वस्तू तांणी ध्वंस केल्यो. आनी तालवारीक सामडून मरण घातलेल्यांक ताणें बाबिलोनाक व्हेली. मात्र न्ही दैत्यांक देवाक विश्वास रावल्यांक तांणी तालवारीन कातन उडयलें. कोण तालवारीक सामडून मरण घातलेल्यांक तांणी गुलाम जावन बाबिलोनाक व्हेलें. रायाच्या गुलामपणांत आसूंक देवाची पद जावन सुटका जोडूंक नाका स्वतंत्र जावन जियोंक नाका कोणाक गुलामपणांत न्ही. हांगा एकलो थोड्या दिसां पयलीं एकलो प्रायमोत याजक आयिल्लो म्हाका मेळूंक आनी ताच्या तोंडान तोंड आयली जेजून तुमकां कितली सुटका दिल्या न्ही जेजून तुमकां कितलें स्वतंत्र केलां न्ही आमी हांच्या गुलामपणांत आनी की आसा म्हणालो. ताच्या तोंडान तोंड आयिल्लें उतार. हांगा देवाच्या हातांत आसून स्वतंत्र देवाची भुरगीं जावन जिवंक आमकां नाका बाबिलोनाक तांकां व्हेली. आनी थंय ती पर्शियाच्या रायाची राजवटकी स्थापीत जायसर नेबुकदनेझराची आनी ताच्या पुताची गुलामां जाली.
आज जर तर क्रिस्ताची म्हणली कोणी जर तर या संसारी मनशाच्या गुलामपणात आसा जाल्यार तुमकां सुटका मेळोंक ना. कसल्याय गुलामपणात, कोणाच्या पदवेकाल, कोणाच्या अधिकाराकाल, कोणाच्या हुकमेकाल, कोणाच्या बेस्टवणेकाल कोणी जियेता जाल्यार हांगा आसले तुमी तुमकां सुटका मेळोंक ना. आनी बेश्टें वडोल आमी म्हणूंक ना जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका. जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका. आज सोडयलेली पर्सा, सुटका जोडलेली पर्सा, ती कोणाची बेश्टवणी, कोणाची पदवी, कोणाची हुकूम म्हणटा आमी. तुज्या ह्या म्हणजे आमच्या जिवितांत सोलोवंक नजो जर तर आमकां सरस्परा समर्पीत जाल्ली पर्स जावय तर. पण हांगासर देवाची सत्र आनी मानून घेवंक ना देखून तांकां वेली आनी बाबिलोनांत थंयसर नेबुकदनेझराची कितें जाली ती नेबुकदनेझराची आनी ताच्या पुतांची गुलामां जाली. एकल्याची मात्र न्ही, ताच्या सगळ्या हाऊस होल्ड म्हणटात कुटुंबदारांची गुलामां जाली. आज भाव भयणी तसलो बंदपास, तसलो एक बंदड तुका ह्या म्हाका आमकां सांग. व्हडलो आमचो भाव डेनिस आनी प्रेसिला ती आतां बेगीन पुरवां अमेरिका भायर वता. लांब पळयनार आमकां असल्यो अडकळ्यो अडचण्यो ह्या आमच्या मुखार कितें येवचें आसात, कितें वादळां ती सगळीं निवार म्हणून न्ही. आज स्वतंत्र भुरग्यांक सोम्याच्या हातांत आसल्यांक असले बंदपास, असले बंदड, असले भिरांत आसल्यार भाव भयणीनो आमी सुटका जोडूंक ना. तितून पर्यंत स्वतंत्र जावंक तुका विसला. जुआन संवंजेला वचोर 8:30 आनी 6 जॉन चॅप्टर 8:36 ताचे पयलें 30 आनी 4 आयका पयलें. जॉन 8:34 पयलें वाच. ताका जेजू म्हणालो सतस हांव तुमकां सांगता जो कोण पाताक आदारता तो पातकाचो गुलाम. जर तर आमी पातकां करता खंयच्याय नमने चिंतनांनी ह्या शब्दांनी ह्या करण्यांनी केल्ली परत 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 आमी करता आमी गुलाम. म्हळ्यार आमकां पातकांचेर कंट्रोल ना, पातकाक आमचेर कंट्रोल. गुलामपण म्हळ्यार तूं हुकूम चलयनाय बदलाक पातकाच्यो वडण्यो समयो ताळण्यो तुजेर हुकूम. पातकाचो गुलाम म्हळ्यार अर्थ तो. परतेन वाचती वळ. ताका जेजू म्हणालो सतस हांव तुमकां सांगता जो कोण पाताक आदारता तो पातकाचो गुलाम. गुलाम एक कुटुंबाचो शाश्वत सांदो न्ही आनी गुलाम केन्नाय कुटुंबाचो सांदो न्ही. हे बाबिलोनाक गेल्ले नेबुकदनेझराच्या आनी ताच्या पुताच्या पदवेकाल हुकमेकाल अधिकारकाल आसले कुटुंबाच्या सांदेगी. आनी तुमच्या घरा काम करतले तुमच्या कुटुंबाच्या सांदेगी. धनी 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 पंडेर धनी लेप्पोड धनी कोरोड न्ही धनी धनी. पूण मुखली वळ सांगता 36 जॉन 8:36 देखून पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका मेळटली. सुटका आसा केवल पुतात. सुटका दिता कोण? जिवासा मुझे थंय जिवासा तुझे थंय पण जिवीत जेजू आयला जिवीजा जेजू आयला आमकां सुटका देव. जेजू आयला जिवीजा जेजू आयला उजवाड जेजू आयला आमकां सुटका जाय तुका. खंयच्याय तावन कोणाय तावन खंयच्याय जाग्यार तावन खंयच्या परिस्थितींत तावन कसल्या पातकांच्या समयांत तुका सुटका जाय. सुटका दिता जेजू. चडवण मेळटा जेजूत न्ही.
न्ही आनी कोण आहे ती पातकां थावनो सुडका दिवंक संवसाराक आयलोलो पातकां थावनो सुडका दिवंक संवसाराक आयलोलो सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लोलो सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लोलो हालेलुया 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 पूत तुमकां सुटका दित तर तुमकां खरी सुटका मेळटली परत्यान वाचती वळ देखून पूत तुमकां सुटका देखून दीत जाल्यार पूत म्हळ्यार कोण जेजू तुमकां सुटका दित जाल्यार तुमकां खरी सुटका खरी मेळटली. सुटका तात्कालीक सुटका न्ही थोडे एपडे बेल मेळ्ळे म्हणटा न्हू सद्याक सुटलो रो हे म्हणटा ते सद्याक ती तात्कालीक पण हांगा जेजू दिता तुका आनी म्हाका आमकां खरी सुटका ती खरी सुटका तुवें आपणायल्या की म्हणलें गरजेचें आतां पाटी पूण देवाच्या तांणी देवाच्या 21 सर्वेस्परान जेरेमिया उदेशी सांगली उतरां खरी जावच्याक हें सगळें घडलें पयलेंच कळ इतकें आला सरस्परान जेरेमिया मुखांतर अशें जावंक आसा जातलें म्हजी परजा कश्टांत सांपडटली गुलामपणांत पडटली पाळूंक नातलेल्या साबतचो विशय भुंयक मेळासर ती 70 वर्सां पाड पडटली पळया भाव भयणीनो कित्याक पाड पडल्या कित्याक सगळें पाड पडलां या कित्याक सगळें सुकलां कित्याक सगळें लॉस जालां वास्ती वळ निमानी वळ ताणें म्हणलें न्ही साबताच्या पाळूंक नातलेल्या साबतचो विशय भुंयक मेळासर ती 70 वर्सां पाड पडटली 70 वर्सां भुमी पाड पडल्या कित्याक साबाताचो विशय पाळूंक ती सुकली देखून तुमकां हांगा अवकाश कंदील हप्त्यांत 2 दीस 1 दीस तरी येवंक आनी साबात पाळूंक तुमची भुमी तुमची घरदारां तुमच्या आस्पदेक तुमचे बिझनेस ह्या तुमच्या भुरग्यांनी पाड पडोवंक नजो म्हणून हे म्हजें उतार न्ही एका शुक्राराक सोनवारा आमच्या भयणीन रोजीन हांगा मागणें केलें तांची घर आनी तोट आनी कुंगडाची पोल्ट्री आनी आसा पुत्तुरांत ती आसात हांगा किनिंगोळींत सगळें आमचो सोमी राखता म्हणून ती सोम्याच्या हातान सोडून हर एका शुक्रार सोनवारा कळा नासतना 2 दीस हांगासर सोम्याच्या पांयां तळ आसात आनी थंयसर तोट राखोवंक ह्या तोटांतलीं काडिल्लीं पोपळां राखोवंक ह्या घर राखोवंक ह्या थंय आसलीं कितें आनी दुसरी ही कुंगडां आनी कितें राखोवंक कोणी नात कोण राखता म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय म्हाका तूं राखताय म्हाका तूं पोसताय म्हाका सांबाळताय म्हाका सोडयताय कोण राखता पण हांगा कित्याक पाड पडली ती वळ परत्यान वास पाळूंक नातलेल्या साबतचो विशय साबतांचो एका दिसाचो न्ही साबतांचो म्हणल्यार साबत कितले पटी येता वर्साक तुमकां खाली 1 दीस मात निमानो शुक्रार साबत वर्सान कितले पटी येता ह्या म्हयन्यान कितले पटी येता ह्या हप्त्यान कितले पटी येता हप्त्यांत आनी म्हयन्यांत 4 या आनी वर्साक आनी 52 तांणी लेख घालनी जालें साबतांचो विशय तुवें पाळूंक नातल्या वरवीं तुजी भूंय पाड पडल्या तुजें बिझनेस जर निश्चेवटालां तुजी भलायकी बिगाडल्या तुजें कुटाम देसवाट जालां तुजें शिकाप अर्द्यार उरलां मात्र न्ही तुवें दिल्लें रीण कोणे पाटें दिवंक ना मात्र न्ही जायत्या रितीन तुका सगळें लॉस जालां देखून ह्या फुडां तरी सत्राय घेया साबत म्हळ्यार 1 दीस हप्त्यांत 1 दीस संपूर्ण तरान विशेवाचो दीस विशेव म्हळ्यार मांद्री घालन कोट्टू घालन न्हिदचो दीस न्ही भिये नाकात
विश्वासो दीस म्हळ्यार सोम्याच्या पांया तळा तुमी सदांची कामां सांडून वावर सांडून पयण सांडून तुमी सोम्याच्या पांया तळा बसून सूख भोगचें शांती जोडचें वडोल बाबा स्टॅनीन सांगलें न्ही की हांगा आयिल्ल्या उपरांत सोम्याच्या पांया तळा म्हाका शांती कुटुंबांत शांती ताज्या सेवेंत म्हाका तृप्ती मात न्ही म्हज्या हर एका गरजांत ताजो आदार आनी म्हज्या भावार्थाक आज ताजें उतार जावन आसा बुन्याद म्हणून आज आमी हें करून सुकल्या बाबा नांद घे आमकां आपल्यान 7 दिसांत 6 दीस नांद घे आमचो वावर करूंक वाच ती वळ एक्झोडस चॅप्टर 20 साबताचो दीस तिसरो उपादीस साबताच्या दिसाचो उगडास साबताच्या दिसाचो उगडास कर आनी तो भाग्यवंतपणी सांबाळ 6 दीस तुवें वावर करी 6 दीस तुवें वावर करीत करा बेश्टेन आळशी जावन निदान नाका 6 दीस बरें करून हात जरया पांय जरया धांवा तुमची भलायकी बरी उरता बॉडी बरी हे घटमट उरता 6 दीस वावर करा आनी तुजें सगळें काम करीत सगळें काम करीत म्हणा देवानच सांगला कितलीं कामां आसात सगळीं कामां करा पूण 7वो दीस एक दीस हप्त्यांत एक दीस सर्वेस्परा तुज्या देवाक समर्पिल्लो साबत का समर्पीत जाल्लो दीस न्ही फादर जेरीक समर्पीत जाल्लो दीस भिये नाकात चिंतू नाका तुमी हांगा पुनर येतात शुक्रार शेनवारा आमी फादर जेरीक हो समर्पीत केला हो दीस म्हणून देखून हांवें सांगलां तुमकां दीस उद्देला म्हाका दीस उद्देला जेजूक म्हज्या हरगा दिवसो दीस उद्देला म्हाका दीस उद्देला जेजूक म्हज्या हरगा दिवसो दीस उद्देला येया रे येया धांवून येया सगळीं येया मेळूंक येया हांसून येया नाचून येया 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 रे येया धांवून येया सगळीं येया मेळूंक येया हांसून येया नाचून येया येया ह्या प्रमाणे तुमी येयल्यार मात्र बाबा नाजाल्यार हो कितें म्हणालो 70 वर्सां पाट पडटली तुमची भूंय म्हणटा देवाच्या उतार पूण आतां एक बरवसो आसा मुखार एक बरवसो पर्शियाच्या राया सिरूसच्या पयल्या वर्सा एक बरवसो देव दिता आमकां एक बरवसो दिता पाटल्यांची तुमी रडा नाकात करगा नाकात या भिये नाकात एक बरवसो कितें तो सर्वेस्परान जेरेमिया उदेशी उलयिल्लें उतार खरें जावच्याक सर्वेस्परान पर्शियाच्या रायाक ताणें आपल्या सगळ्या राज्यांत तोंडी आनी बर्फी ही आज्ञा प्रगट करून तोंडी ऐकातेल्यांक बर्फी वाचतेल्यांक तोंडी म्हळ्यार तुमकां हांगा आतां तोंडी म्हळ्यार आमी उलयता तुमी आयकतात बर्फी म्हळ्यार तुमी आतां बरोवन घेतात न्ही सुमार जाणां घरा वचून हेरां मुखार वाचयतात न्ही हे तांकां वाचूंक दितात पूण खबर दीस तुमी आयकल्ली आनी तुमी तांकां बर्फीनशी वर्णिवची तीस खबर कितें ती ही आज्ञा प्रगट करूंक प्रेरीत केलो पर्शियाचो राय सिरूस अशें सांगता सर्वेस्परान सर्गाच्या देवान संवसाराची सर राज्यां म्हज्या अधीन दिल्यांत आनी हांवें जुदांत आसा त्या जेरुसलेमांत ताच्या मानाक एक मंदीर बांदून ताच्या मानाक परतून जेरुसलेमांत एक मंदीर बांदूंक जाय म्हूण ताणें म्हाका आदेश दिला देखून आतां सगळ्यांनी मेळोन व्हडली उलो दिला तुमकां कालच्या दिसा उलो दिला इतली वर्सां तुमकां मेळ्ळा तुमी कसली सेवा काल बाबा एंड्रून बरें सांगलां 3 वर्सां हांवें ताजो पोस्ट केलो ताका वाडयलें व्हड केलो 3 वर्सां जाल्यार फळ दिवना कातून काडा म्हणटाना काल बरें कन्याळ दिला तांणी कितल्या वर्सां देवाचें आयकोनी आनी कितें सेवाक दिवंक तुमकां मुखार येवंक कितें फळ दिवंक नाका गी म्हणल्या विशयान देखून हांगा राय कितें म्हणटा जेरुसलेमांत परतून ताच्या मानाक कोणाच्या मानाक सरस्वतीच्या मानाक आनी महिमेक एक मंदीर बांदूंक जाय म्हूण ताणें म्हाका आदेश दिला मंदीर बांदूंक जाय येता तुज्या मंदिरांत सम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या येता तुज्या मंदिरांत सम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या तुका पळोवंका शेता तुका मेळोवंका त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता
तुका पळोवंका शेता तुका मेळोवंका त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो नेंगी आमकां फाव जावन हांगी हो जागो हे मंदिर हे मागण्या साल जाला की नाय काल येवन हांगा एसीन बसोंगी हांगा सांगाता मेळोन ताची स्तुती करूंक ताका वाखाणूंक ताका नांव हाडूंक सगळ्या काळजार म्हणून सक्तीन आत्म्यान ताचो मोग करूंक मात्र ताका सत मानलेल्या वरवीं जिवीत जोडून पातकांच्या बॉक्सांनी जोडून ताच्या महिमेन भागीदार जावं हें भाग पळया पाव हें नातलें तर हें जागो जावन हे परिसर ही परिस्थिती असलें वातावरण नातलें जाल्यार चिंतून पळया केदार चिंतून पळया खंय आसा गी सकाळीं 8 सांजे 4 पर्यंत तांचे बरें वेगवेगळी खबर तेजी तुमी ये आनी वसा रावा नाकात हांगा तशें गी सकाळीं 8 जाय जाल्यार अर्दें हॉल म्हणटा ना काल बाबा रोणेन म्हाका फोन केलो ना फादर तुमी सांगिल्लें वय हें बाबा ग्रीनिश रेडी आसा थंय तावन येताना खंय मंजेश्वर तावन हांकां आपूण हाडूंक पूण 7 वरां तो पावता खंय 7 वरां उठानात आनी रेडी 9:30 10 वरार ताका हांगा येवन विगी पावूंक जाय कशें आपूण हाडचें म्हणून पळया पयसुलो आसलो बाब कितल्या वरार 5 वरां उठोवन हांगा आनी लागीं आशिल्ली आज आमकां विचारूंक जाय आमची उर्बा आमची उमेद कितली म्हणून लागीं आसलें जाय गी नाका गी म्हणून वेलपीच्या पदा बरी ये गोलिल्ली आयली मिस जालें आयली येवचें नाका आयली न्ही थोड्याक एटेंडन्स मात घालूंक येतात एटेंडन्स काही दो न्ही भाव भयण हांगा सर एटेंडन्स आमकां एटेंडन्स नाका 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 कोणाची आमी हाजेरी काडटा गी हांगासर कितलो वेळ आमी ताची स्तुती करता ताका वाखणटा ताका नांव हाडटा ताका वंदिता तांतू आसा तुका आनी म्हाका आमकां दादोस काय देखून एक मंदीर बांदूंक जाय म्हणून म्हाका आदेश दिला देखून तुमचे मध्ये ताच्या लोकां मदलो कोणीय आसा जाल्यार तो जेरुसलेमाक पाटी वचो तासो लोक पाटी वचो तुमचे मदें देखून पाटी वचो खंय वचो जेरुसलेमाक पाटी वचो कित्याक तांणी सगळें मंदीर नाश केलें वय मू थंयचे पुरा मोलादीक वस्तू तांणी नाश केले वय मू पूण आतां सेरुसराय तयार आसा परत नव्यान बांदूंक आनी देवाच्या पर्जेक सांगाता हाडूंक थंयसर देवाक महिमा दिवंक देखून कोणी तयार आसा तो पाटी वचो देव ताचे सवे आसो भिये नाकात तुमी पाटी वेताना तुमी एक सुरी न्ही कोण आसा देखून तो एक शुक्रार शेनवार वसा जेजू तुमचे सवे आसा आज पळया न्ही तशेंच ह्या मंदिरान तुज्या म्हज्या आमच्या कुडींत मंदिरान तुज्या म्हज्या आमच्या पातकां वरवीं कांठाळ्याच्या कर्ण्या वरवीं भस्म जाल्लें ह्या नाश जाल्लें मंदीर परत आमी बांदता तर ह्या जाग्यार त्या मंदिरांत त्या टेंपलांत देव बिडार करूंक कशी व्हरता देखून सायच्या शुभ वर्तमानांत जुवांसो शुभ वर्तमान आवस्व 3 वोल्ट 14 तावन 21 पर्यंत ऐका जर तर तुज्यो कांठाळ्याच्यो कर्ण्यो कर्ण पातकी जिवीत तुवें जियोवन तुज्या सत्यानास तुवें कर्ण घेतला जाल्यार भिये नाका तुका परत भरवसो आसा कसलो तो भरवसो ऐका जसे मैजेन अरण्यांत सर्पाक उबारलो मैजेन सर्पाक उबारलो अरण्यांत इस्रायल प्रजा अरण्यांत आसतना आमी वाचता गणनशास्त्र बुक ऑफ नंबर्स आवस्वर 21 वोल्ट 6 तावन 8 ऐका पहिले गणनशास्त्र आवस्वर 21 वोल्ट 6 तावन 8 देखून सर्वेस्परान लोकांमध्ये विकाळ स्वरूप धाडले ते लोकांक साबले आणि तांचे पैकी जायती मेली तेन्ना लोक मैजेसरशी आयलो आणि ताणे म्हळें आमी सर्वेस्परा आणि तुझे विरोध उलोवन पाता केले ते विकाळ स्वरूप धाडूंक कारण कितें ताच्या पयलींचे 2 वळी वाच 4थ्या वळीन तावन ऐक 4थी आनी 5वी वळ लोक होर दोंगरातावन भायर सरलो आणि एदोमाच्या देशाचो बोवाडो काडून वेचे खातीर तांबड्या दर्याच्या वाटेन गेलो वाटेर लोकांची ससणिकाय सुकली तांची ससणिकाय सुकली ती देवा आणि मैजे विरोध उलोवंक लागली देवा विरोध उलयली मैजे विरोध उलयली देवाच्या सेवका विरोध उलयली देवाच्या प्रवाद विरोध उलयली देवाच्या पुढाऱ्या विरोध उलयली आनी आमकां इजिप्तांतली कित्याक भायर काडली अरण्यान मोरोंक हांगा काड ना उदक ना
आमकां दोशी करिनात तांकां संवसारी जिवीत जाय आसलें. हांगा सगळो दीस सकाळीं 8 to 4 म्हणसर ना दनपाराचें जेवण ना सकाळचो नाश्तो ना सांजेर वचोंक रांदून जेवंक अवकाश. पुरपुरली देवा विरोधी पुरपुरली म्हजे विरोधी. तशें तूं हांगा म्हजे विरोध कितले जाण पुरपुरतात कोणाक पुरपुरल्यार कितें जाता आयका. देखून सर्वेस्परान लोकां मदें विकाळ सोरोप आनी 8 वरां दवरला सांजे 4 वरां म्हणसर कोणी चिंतात उलयतात पुरपुरतात जाल्यार गुणगुणतात जाल्यार कितें जाता पळया. देखून सर्वेस्पर कितें करता लोकां मदें विकाळ सोरोप धाडले. आसलें समाधान होगडावंक तुमचो एकवट होगडावंक तुमचे मदें तो विकाळ सोरोप धाडटा. विकाळ सोरोप म्हणटा आतां जीव धाड म्हणून चिंती नाका. काल हांगा रेतीर सुरू जावच्या पयल्यांत म्हज्या मोबायलार मेसेज आयली फादर एक बाबाक राती पंप ऑफ करून गेल्लो 10 वरार आग्यो सोबला म्हणून. आनी तक्षण मागीर सगळ्या मिसाचेर तशेंच हांवें तुमकां उक्त्यान सांगूं ना जाल्यार जायते पटी उडास कारण मागलें. सांजेर हांव ऑफिसा फाटी वचाचें जाल्यार परतून मेसेज आयली आयसीयूंत आसलो रातभर पूण आतां वार्डा काडला आवट ऑफ डेंजर म्हणून. न्ही तले विकाळ सोरोप म्हण चिंती नाका. जेन्ना देवाक आव्हान तूं आमी विदेश जायना आमच्या मदन विकाळ सोरोप तुजें समाधान नाश करचें तुजो मोग नाश करचो तुजो एकवट नाश करचो तुजें कुटाम नाश करचो तुका जावचें बरेंपण या तुज्या बिझनेसान तुका मेळचो लाभ नाश करचें जायते सोरोप तो धाडटलो. जेन्ना तुमी भावार्थ सांडून संवसारी मनशां सांगाता तुमी जियेतात अशें जातालें वैज्ञानीक पळया बाबा. तुमचो तो आत्मीक संतोशी तुमी होगडेतल्यात परजळी होगडेतल्यात शांती समाधानी होगडेतल्यात मात न्ही तो एकवटी होगडेतल्यात. कित्याक देवा विरोध आनी म्हजे विरोध ते पुरपुरले देखून. आनी देखून आतां पाटी हे शुभ वर्तमानांत अशें जालें असलें पाताक आदार न देवाचो क्रोध तुजेर म्हजेर आमचेर आयला तर जसे मोइजेन अरण्यान सर्पाक उबारलो तशें मनशा पुताक ऊंच उबारोंक जाय. आज ह्या परिस्थितींत तुज्या त्या सलवणेंत तुज्या त्या एकसरपणान तुज्या त्या निरासपणान तुज्या त्या कांटाळ्याच्या कर्ण्यो कर्ण आदारलेल्या पातकी जिवितांत जर तर परत तूं कुशी व्हरताय कोणाक ऊंच उबारूंक जेजूक ऊंच उबारूंक. आनी तुजी नदर दिश्ट नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुजे पेडेचेर लोट कोनशा नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुजी पिडेचेर लोट कोनशा. जेजूक उलोमा जेजूक लागीं सर पाये ताळा ताच्या तुका मेळटा सोडका. जेजूक लागीं सर जेजूक उलो मार पांयां तळा ताच्या तुका मेळटा सोडका. नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा बिरान तुजे पेडेचेर लोट कोनशा. नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा बिरान तुजी पिडेचेर बिरान तुजे रिणाचेर बिरान तुजे दुस्मानाचेर बिरान तुजे निरासपणाचेर लोट कोनशा. आनी खंयची बिरांत आसा लोट सारून दवरच्या जाग्यार दवरा. आज भाव भयणीन आसा एकलो आसा तुका आनी म्हाका आमकां परत जिवीत दिवंक एकलो ताका ऊंच उबारल्यार मात्र म्हयजेन पितळचो सरोप ऊंच उबारलेल्या बरी मनशा पोताक जर तर सरस्परा देवान संवसारांत धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताक तूं ऊंच उबारताय तुका आसा सुटका सोडवण. आनी त्या दळा ताका ऊंच उबारतना सरस्पराचो मोग कितें म्हणलें तुका कळटलें. सळो विवड देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की कितलो तुजो म्हजो मोग केला. काल त्या विशयान गुंडायन शिकवण दिल्या कितलो तुजो म्हजो आमचो सरस्परान मोग केला म्हणून कालच्या दिसा गुंडायन तुमकां शिकवण दिल्या. पयलें तावन मोग केला आजून पर्यान पयलें तावन मोग केला आजून यान मोग केला म्हजो बापान म्हजो कावने जल्मोन कुर्सार मोरून जेजून तुजो मोग केला. कावने जल्मोन कुर्सार मोरून जेजून म्हजो
रगत वारून पत्का बोक्स जेजून म्हजो मोग रगत वारून बोक्स जेजून म्हजो केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो सरस्परा बापान तुजो म्हजो आमचो संवसाराचो म्हळ्यार मनशाक कळस इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपोवन दिलो एकल्याच पुताक कशें आब्रामाचे बळे भावार्थाची परिशा जाली त्याच भाशेन थंय इसाकाक भेटोंक जाय तो आब्राम फाटीं सरोंक ना सर्गीचो बाप आपल्या भुरग्यां खातीर आपल्या एकल्याच पुताक भेटोंक फाटीं सरोंक ना ताका सत म्हणटल्या कोणा सस्सू ना ताका? जायना जावच्याक ताका सत म्हणटल्या ताका? सत म्हणटल्या देखून हांवें कोणीय येयल्या म्हणजे सरशी हांवें दिवचें एकच उतर ताका सत मान तूं नासाय नाय जेजूक सत मान तूं नास मात्र न्ही जेजूक सत मान तूं आनी तुजें कुठं आमी हाच्या पयल्यान दिल्या आनी सिंतीन साक सांगा तांच्या घरा 12 वर्सां पयले फावटी गेल्ल्या वेळार ताजो पोती नित्यानंद तो बावडतान नातलो भुरगीं दोगी तेरके बावडतान नातले कोणता आसले हाका हांव बावडता भायर वचून लग्न जालें म्हणून पूण हांवें सांगलें ताका त्या दिसा जेजूचेर बावडता दवरा तूं आनी तुजें सगळें कुटाम हांव सगळें कुटाम जेजूच्या पांयां तळा जेजूचें जालां सगळें कुटाम जेजूचें जालां कोणाचेर बावडता दवरलेल्या वरवीं कोणाचेर विश्वास दवरलेल्या वरवीं जेजूचेर देखून कोण ताका सत मानता सत म्हणटल्या कोणा सस्सू नास जायना नास जावच्याक जायना जावच्या कोणाचोच नास जायना जेजूक सत मानतल्याचो नास जायना नास जायना म्हळ्यार तुजे कुडीचो न्ही तुजो नास जायना तूं म्हळ्यार तुजी कूड न्ही भिनाकात सभाजन चिंतात म्हजो नास जायना म्हजी गाडी पिटो जाल्या म्हजी कूड आळी जाल्या पुराय मार जाल्यात तूं म्हळ्यार तुजी कूड न्ही तुजी गाडी न्ही तूं म्हळ्यार तुजो जीव जबाचे सगळे नास करून उडयले वय मू ताजो जीव आपणूक दिलो देवान आं तूं नास जावचो नाय म्हळ्यार अर्थवो कितें उपकारता सगळो संवसार जिखून तुजो जीव तुवें होगडायलो म्हळ्यार अर्थवो लूक चॅप्टर 9:25 लुकाचो आवस्वर वर्ल्ड चॅप्टर 9:25 आवस्वर 9 आनी वर्ल्ड 25 मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश करून सगळो संवसार जोडलोच म्हणया देखून तूं म्हळ्यार तुजो जीव यू आर युअर सोल आनी सोल म्हळ्यार युअर मायंड युअर हार्ट आनी युअर वील हांगा इनर हिलिंगांत गुंडाळ्यान तुमकां समजा सारकें हांव हांगा देवाचें उतर काण दिता तूं म्हळ्यार तुजो जीव आनी तुजो जीव म्हळ्यार चिंचें मन भोगचें काळीज आनी निर्णय घेवची तुजी खुशी द थिंकींग मायंड द फिलींग हार्ट एंड द डिसायडींग वील म्हणटा आमी तूं नास जावचो नाय म्हळ्यार तूं पीड आयल्यार तुज्या मतीन शांती समाधान आसतलें पीड आयल्यार आनी कितें जाल्यार तुज्या काळजान संतोश उल्हास आसतालो कितले कश्ट आयल्यार दुस्मान उप जाल्यार तूं जे कितें खुशी कितें म्हणटाली हांव देवाची खुशी पाळटा कितेंय जावन तुजो जीव वांसयतालो जे बावडता वरी आनी बावडता कोणाचेर जेजूचेर देखून हांवें सांगलां जेजू तूं म्हजो तुजो म्हळ्यार तूं म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी म्हजो आत्म संतोश जेन्ना तुजो जीव मरयेन गायलेल्या भाशेन जेन्ना तुजो जीव म्हळ्यार तुजें मन तुजें काळीज तुजी हें कितें खुशी सरस्वतीची वडवी घाता तुजो आत्म फुलता भाव भयणीन फुलता हालता दलता आनी हाडू जाता पूण तुजो जीव जड जाला तुका मतींत कितें चिंतना काणयेन बसलाय काळजांत कितें खंयची खंयची भोगना संवसारची काणयेन बसलाय आनी तुजे निर्णय दुसरेच आज खंयची पार्टी गी आज कोणाकड पिवंक गी आज कोणाकड जेवंक गी आज कितें न्हेसोंक गी आज खंय वसोंक गी म्हूण चिंतलाय हें तुजो आत्मा हाळू जायना भियेनाकात तुजो आत्मा हाळू जायना जेन्ना तुजो जीव सरस्वतीची वाखाणी करता जेन्ना तुजो जीव सरस्वराक उंच उबारता तेन्ना तुजो आत्मा हाळू जाता असा भार जाणा की वो अनुभव ना कित्याक म्हळ्यार मोत जड जाल्या काळीज दाड्डें जालां संवसारी मोगाक अशें येवन आनी निर्णय आज एक निर्णय फाल्यां एक निर्णय खंयच्याय ती स्थिर ना आमी वसाचे म्हूण आमी निर्णय घेतलो ना आनी एकल्यान आपयलां थंय या वसोंक आनी एक शुक्रारी आसा न्ही खंय वयर न्ही पुनर आज जायत्यानी अशें तुमचे जीव आपले तुमी जड करून घेतल्यात भाव भयणी सोम्याक समर्पीत जाल्लें प्रोग्राम म्हणटा फंक्शन म्हणटा खंयचेंय दुसरें फंक्शन येवं दी तें वचोंक ना
शुक्रार आनी सोनार हांवें म्हज्या जेजू समर्पीत जालें. ताजें कोणाचें काजार आसूं न्ही, लग्न आसूं न्ही, मेल्लीं आसूं न्ही, पुरूंक आसूं न्ही, वचोंक ना. तितून पर्यंत हांवें सांगचें तुमकां, तुमचें समर्पीत जिवीत ताका. ह्या दिसान वसा न्ही, तुजेर वचनाका म्हणांगे. म्हळ्यार बऱ्या जाग्यार, बऱ्या कामाक, बऱ्या मनान वसा. कित्याक थोडे फावटी आमी पळयता न्ही, हांगा तो सारकें दिसता म्हाका, म्हणजे दोनूय दोळ्यां बरी दिसता आसा. म्हयन्याक एक फावटी, वर्सा एक फावटी, 4 म्हयन्याक एक फावटी. खंय आसा तुजें कमिटमेंट? खंय आसा तुजें कमिटमेंट? म्हळ्यार समर्पण, अर्पण. आनी तूं तो विश्वास रावला, तूं खंयच्यान ती सफळ जातलो त्या रितीन भाव भयणीन. तो जाल्यांचो नास जावचो ना, नास जावचो ना. बगार बगार ताका सासनीक जिवीत मेळचें. सासनीक जिवीत, आतां जिवीत. सासनीक जिवीत म्हळ्यार लास्ट न्ही, एवरी मोमेंट. सासनीक म्हळ्यार चालू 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 चालू. आतांय जिवीत, फाल्यां जिवीत, परवांय जिवीत, केदनाय जिवीत. ह्या वर्साय जिवीत, 2021 ती जिवीत, 2022 ती शाश्वीत न्ही, तात्कालीक, क्षणीक. 2020 कोरोना आयिल्लें, आमची शांती हांवें वगडावंक ना. एका घडये म्हणल्यार बरी एक कुस्कूट भिरान म्हाका येवंक ना. तुमकां आयले बेस्ट, तुमी पोटी मारतात. भियेवन तुमी घरा बशिल्ल्यात. नोव्हेंबरान हांगा रेतीर सुरू जाल्या म्हणल्या उपरांत भियान हे कोरोना नाका, म्हजी पाट धरता कोणा तुमी येवनात. येवनातल्याक सांगचें हांवें, येवनातल्याक सांगचें हांवें. सासनीक जिवीत म्हळ्यार कोरोना येवं दी, नोरोना येवं दी, आरान्ना येवं दी, या पिरान्ना येवं दी, आनी कोण दुमान्ना येवं दी, या सोमान्ना येवं दी. पण तुका आनी म्हाका आमकां मेळिल्लें जिवीत आमी होगडायना जर आमी जेजूक सत मानता तर. आज तितून पर्यंत तुका आसा जे बळ, तुका आसा जे धैर्य. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियोंक लायनाका, म्हाका करपा दे जेजू, म्हाका पयस करनाका. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियोंक लायनाका, म्हाका करपा दे जेजू, म्हाका पयस. कोणातान पयस केल्यार परवा ना बा म्हणे भियेनाकात. पूण जेजू हांव पयस सराना सरचो ना, सरची ना. आनी त्या दाळा मुखार बरयलां, तुजी म्हजी आमची नीत जायना. नितीक भिवची गरज नाही का. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धडलो, संवसाराची नीत करच्याक न्हय. देखून जेजू गोळ काडल्या उपरांत, सत मानलेल्या उपरांत जेजू मोग करतल्यांक तुजी म्हजी आमची नीत करूंक म्हूण ताका आपोवंक ना. बगार ताचे मारिफात संवसाराची सोडवण जावच्या. सोडवण हे खातीर हाडला. जेजू आयला तुका आनी म्हाका. जेजू आयला आमकां सोडका दिव. जेजू आयला जिवीत जावन, जेजू आयला उजवाड जावन, जेजू आयला आमकां सोडका दिव. तुजी नीत करूंक तो येवना, आमकां सोडवून दिवंक तो आयला. देखून आमी सोडयल्लेली, विसरून काडलेली, पवित्र, रयाळ, मोलादीक ताची आस्त. पळय गिवा बन ही चिंतून संतोष बाबा, हांव म्हज्या जेजूस, हांव म्हज्या जेजूची. पुताक सत मानतलेची नीत जायना, पूण जो कोण ताका सत मानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत मानिना. आज नितीक भियेचे कोण पळोवन पळय जेजू सत मानिना, कोण पळय जेजू मोग करिना, कोण पळय जेजू फाटलाव करिना, तांणी नितीक झटतेक भियेचे. कित्याक नीत जातली तांचे म्हणटा देवाचे उतर. ह्या कारणा पासून ताची नीत जावन गेल्या. नीत जावनच गेल्या. पहिल्यांत पर्यंत जाला थंय रिजल्ट बरो जाला. तूं पळोवंक मात्र न्ही मानू दीस. रिजल्ट पास फेल जाला तुजें हांगाच. कित्याक जेजूक वळखोंक नाय देखून ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया, मग ताचो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची. तसल्यांनी भिवची गरज ना. केदींच भिवची गरज ना. पूण ती नीत अशी जातली,
उजवाड संवसारी आयलो खरें ताका उजवाड म्हणून स्वीकार केल्ल्याची नीत जायना उजवाड म्हणून कोणें स्वीकार करूंक ना काळोखा कोण लागीं सरल्यान तांची नीत जातली कशी पूण आपली कर्तवां खोटी जाल्ल्यान मनशांनी उजवाडा प्रास काळोखाचो चड मोग कोणें केलो. काळोखाचो मोग केला तांची नीत जातली कोणें पातकांचो मोग केला कोणें संवसारी इश्टगतीचो मोग केला कोणी तात्कालीक क्षणीक संवसारी जिविताचो मोग केला तांची नीत जातलीच खोटेपण आदरतल्या मनशाक उजवाड म्हणल्यार जायना देखून हांगा येवंक जायते जाणां फाटीं सरतात कित्याक हांगा आयल्यार तें पुरो सोडीचे नेंगी सांडीचे नेंगी देखून हांगा येवंक नाका हांगा देवचें उतर सांगता खोटेपण आदारतल्यांक उजवाड म्हळ्यार जायना आनी आपल्यो खोट्यो करण्यो दिश्टीक पडा नये म्हूण तो उजवाडा सरशी येना ओय आतां हांगा आयल्यार हांगा पुरो आयकल्यार हें पुरो हांवें स्विकार केल्यार तें सोडूंक जाताय ताका सोडूंक जाताय तिका सोडूंक जाताय तांकां सोडूंक जाताय तें वेचें सोडूंक जाताय हें करचें सोडूंक जाताय तें पिवचें सोडूंक जाताय हें खावचें सोडूंक जाताय हें न्हेसचें सोडूंक जाताय चिंतन पळया भाव भयणीनो त्या खातीर काळोखांतलो मनीस खोटेपण आदारतलो मनीस काळोखाक सरी जाल्लो मनीस उजवाडाक येवंक भियेता आनी पूण सताच्या वाटेन चलता तो मनीस देवाक मानता तेंच आपणें केला म्हूण प्रगट जावचे खातीर उजवाडा सरशी येता आमी उजवाडासाची कित्याक धांवन येता धांवनूय येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळूंक वेगीस येया गळाय नाका गळाय नाका गळाय नाका गळाय नाका कित्याक हांगा मेळचो संतोश ती आमी आपणाची शांती मेळचें समाधान आपणाची जन्वाय मेळची कृपा मेळचें जिवीत बा संवसारान मेळटा कितें मेळटा गे मेळटा जाल्यार वसा म्हाका दारा बसता हांगा मेळ्ळा जेजूच्या पांयां तळा मेळोन मेळोन बरोवन बरोवन ओमतोन ओमतोन वळटा वळटा जिविताची जर मोगाची जर जानवाची जर कुरपेची जर उमेदीची जर उर्बेची जर सांगूंक गेल्यार मस्त आसा वळटा कोणा वरवीं कोणा थंय ही सुटका ही सडवण कोणा वरवीं तेंच आमी आज आयकता हाच्या दुसऱ्या वचपांत एफेस घरां पयल्या पत्रांत वचपार 2:4 आयका पूण अपार काकुलतीन भरलेल्या देवान आमचो ताणें केल्ल्या अदीक मोगा पासून ती काकलूत म्हाका लाभल्या तो मोग म्हाका मेळ्ळा म्हणून आमी आसंतोश पावचे अपार काकलूताची काकलूत तुजी केदिफो भिरमोती सोदर्यो वेचीक आत्म्यांक पोटलून आपल्या रक्तान न्हयता कितल्या पार काकलूताची पातका वरवीं मेल्ल्या आमकां क्रिस्त सवय पुनर्जिवांत केली नेंगी नास जाणवेतेले आमकां ताणें रिणान पडवले आमकां ताणें त्या पातकांत बुडोवन गेल्ल्या ताणें आमकां ताणें क्रिस्तांतय पुनर्जिवांत केली कोणातय न्ही धर्मा वरवीं न्ही संस्था वरवीं न्ही सेवका वरवीं न्ही खंयच्या जाती काती वरवीं न्ही खंयच्या भाशे वरवीं न्ही खंयच्या राज्य या राष्ट्रा वरवीं न्ही खंयच्या जाग्या वरवीं क्रिस्ता वरवीं मात्र हे मोती धाडा बामीन हांव नितळ जाता हांव पवित्र जाता हांव भाग्यवंत जाता हांव कितें सुटका सोडवून जोडटा कोणा वरवीं ओन्ली थ्रू क्रायस्ट क्रिस्ता वरवीं मात्र हें साध्य आज कोणीय कितें म्हणून दी आज म्हाका जिवीत लाभला क्रिस्ता वरवीं आज म्हाका नव्या जिविताक वाट उक्ती जाल्या कोणा वरवीं हें आज ही कितें म्हणटात दृढ खात्री म्हाका आसा तुमकां आसा येना हांव नेना देवाचे दयेन तुमकां सोडवण मेळ्ळी क्रिस्त जेजू थंय एकवटान जियेतल्यांक आमकां ताणें जिवंत उठयली देखून पळया न्ही आमकां एकवटान दवरला मात्र न्ही आमकां जिवंत दवरला मात्र न्ही ताणें आमकां पातकांत मेल्ल्यांक आमकां कुरपेंत उठयलां ताणें आमी पातकांत मेल्ल्या कांटाळ्याच्यो करण्यो करून पण आज कुरपेंत ताणें तुका आनी म्हाका आमकां मोगांत तुका आनी म्हाका आमकां ताणें उजवाडान तुका आनी म्हाका आमकां ताणें ताज्या दैवीक काकुलतीन तुका आनी म्हाका आमकां ताणें उठयलां आनी ताचे सवे सिंहासनार बसचो अवकाश करून दिलो उठयलां मात्र न्ही ताच्या सांगाता ताज्या उस्क्यार जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका दोलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदरा ताज्या उस्क्यार बसचें भाग ताज्या सिंहासनाचेर बसचें भाग तुका आनी म्हाका आमकां दिलां क्रिस्त जेजू मारिफात आमकां दाखयलेले काकुलती वरवीं आपले
कुरपेचे दायज केदे व्हरते म्हूण फुडल्या सर युगांनी ही कुरपा तुका आनी म्हाका आमकां आमी फावो न्ही आमी फावो गी पथकांच्या बॉक्सान जोडूंक आमी फावो गी सांगा पूण ही ताजी कुरपा ही ताजी काकुळत हो ताजो मोग पळया न्ही भाव भयणी आमी आदर त्या वेचीक पोता बापा तुजे विरोधानी सर्गा विरोध हांव आमी पापा धरलें तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य तसलीच परिस्थिती तुजी आनी म्हजी आमच्या पाताक आमच्या दोळ्या मुखार दोन आमी जेजू मुखार आयल्यार इस परिस्थिती जाल्यार तें सगळें ताणें ताच्या काकुलतेन मोगान ताणें हें नासकान उडयलां आनी ताच्या सिंहासनार तुवें आनी हांवें आमी ताच्या उस्क्यार बसूंक तें तुका आनी म्हाका आमकां फावो जालां आपले कुरपेचे दायज केदे व्हरते म्हूण फुडल्या सर युगांनी कळीत करसो ताणें केल्ल्या ह्या योजनेचो शेवट जडल्या उपरांत बाबा म्हणे कित्याक हो संवसार पळय न्ही बाबा हांगासर तुमी जोडून आमी पेट्रोल बंकाक वता आमच्या गाडयेन पेट्रोल भरूंक तो सोडण्यात व्हरून येता आमी गाडयेंत आनी आसता पर्यंत आमची गाडी चलता की ना त्याच भाशेन हांगा येजे म्हणल्यार ताचे खातीर आनी वस्त तरेतरेक येजे कित्याक सगळी गाडी पिटो पिटो जाल्या सोमा करूं लुटून लुटून हाडल्या नाजाल्यार म्हणटा टोविंगान आनी एका गाडयेन तुका उखोन हाडलां जाल्यार हांगा कितें ही वस्त रेतर म्हळ्यार डिवायन गॅरेज एका दिसाची रेतर म्हळ्यार पेट्रोल बंक समजूं ना मागीर तुमी घरांत आयकोवचें म्हळ्यार कितें घरांत जातचें आनी पुसचें हें सगळ्यां तुमकां समजता सदां झडटात पुसतात की ना घर त्याच भाशेन तुमी घरा देवाच्या उतार वचून आयकताना आनी वचून नियाळ करतना त्या भाशेन तुमकांच तुमी त्या रितीन नितळ जाता पूण हांगासर पळया वावकास हो संदर्भ आमकां मेळ्ळा ताचेर विश्वास दवरलेले वरवीं तुमकां सडवण लाभल्या जाल्यार ताचे दयेन जाल्लें काम तें विश्वासावरी भावार्थावरी म्हजो विश्वास म्हज्या जेजूचेर म्हजो भावार्थ म्हज्या जेजूचेर ताका सत मानलेल्या वरवीं ही काकुळत सत मानिनातलें काकुळत ना भाव भयणी हें सत मानचें म्हळ्यार सत म्हणून मानून घेवचें कोणाक 4 जाणांक न्ही 10 जाणांक न्ही कोणाक एकच सत जेजूक ते देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान तुमचे वावटीचो फळ म्हूण तुमी कोणेय बडाय उलोवंक म्हळ्यार न्हू न्ही हांवें घट्ट काम केलां वावर केला ते कोण हांवें जोडलां आपणायलां म्हणूनच ही कुरपा देवाचें उदार देणें ही आत्मीक देणी कोणेय पुंजयल्ली देणी न्ही भाव भयण देखून काली बाबान उलो दिलो आत्मीक देणी तुमकां आसा जाल्यार देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर गळसोवंक मुखार येया उतार दिवंक गी गायन करूंक गी संगीत खेळोंक गी या सेवा दिवंक गी या वाचूंक गी या आयल्या भाव भयणीची सेवा करूंक गी आत्मीक देणी खंय नाल्यार तुमकां विनवणेचें देणें दिलां हेरां खातीर मागचें भावार्थान मागचें देणें कोणी आसा जाल्यार ती करा तशें हेरां खातीर मागूंक खुशी वाटता जाल्यार म्हाका नांवां दिया आनी तुमचे त्या सवांगा मागीर हांगा बालदी भरूंक त्या सवांनी मागचें आसात न्ही म्हणून न्ही कोणी ना तें एक देणें आसा म्हाका हेरां खातीर मागोवंक हेरांच्या कश्टांत देवाची कृपा मागोवन दिवंक कोणाक देणें आसा जाल्यार सांगा जायत्या भाव भयणीच्यो गरजो तुमकां आमी दिता मागण्यान दवर आनी तांचे खातीर मागा अशें आमी सांगता मेळाचे भाव भयणी हें देवान तुका दिल्लें पुंक्याक दिल्लें तें देणें आनी वय आमी देवाच्या हाताचें काम क्रिस्त जेजूतय आमी बरें आदार जियेजय म्हूण सुरवेरतान येवजिल्ल्या प्रमाणे ताणें आमकां रचल्यांत फादर जेरी देवाच्या हाताचें काम न्ही खंयच्या संस्थेचें हें काम न्ही कोणें ताका तयार करून दवरलो भियेनाकात उक्त्यान सांगता हांव हांगा तुमी म्हाका पळयतात म्हाका खंयच्या संस्थेन असो तयार खंयच्या कुटुंबान म्हाका असो तयार खंयच्या सेवकान म्हाका असो तयार बदलाक हें काम कोणाचें देवाच्या हाताचें सें काम क्रिस्त जेजूतय आमी बरें आदार जियेजय म्हूण सुरवेरतान येवजिल्ल्या प्रमाणे ताणें आमकां रचल्यांत क्रिस्ताक हांवें वळखा जाय क्रिस्ताक हांवें सत मानूं जाय क्रिस्ता तें हांवें जिवीत जोडी जाय मात्र न्ही तें जोडून देवान सें येवजन घालां जायत्यांक तें पावा जाय जायत्यांनी तें आपणाय जाय म्हणून आज हें देवान देणें दिलां मात्र न्ही
कृपा दिल्या मात्र न्ही ह्या सेवे खातीर ताणें म्हाका विंचून विंगड केला मात्र न्ही भाव भयणीनो आमकां सर्वांक ताजें भुरगींच जावन विंचून काडलेली पर्जा जावन ताणें आमकां पवित्र केलां देखून सदांच ताका विश्वासी रावा आनी सुम्याचो वर्तो मोग करा जेजू ती सुटका सोडवून जोडली ती परत संवसारा फाटी वचून होगडाय नाकात बदलाक त्या सुटकेंत त्या सोडवणेंत देवाची स्वतंत्र भुरगीं जावन जियोंक कृपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. अर्पिता तुका सर्गींच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तो कर मोगांते करते हैं अर्पण मुझे अर्पिता तुका सर्गींच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तो कर मोगांते करते हैं अर्पण मुझे. म्हज्या भावान आनी भयण्यान म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावन तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नखे पळयत सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर पदवेदारा बापा तुज्या पुता जेजू थंय तुवें आमकां दिल्ली ती सोडवण सदांच समेत सांबाळचें आनी ह्या फुडां जें कितें तुका मानवता तेंच करून तुका विश्वासी रावंक तीच करपा तुज्या पवित्र आत्म्या मुखांतर आमकां तुज्या भुरग्यांक तूं दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पोराक उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान सस्नाच्या देवा सर्व खाळयेन सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासोंक फावो हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम सोतारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवेत आत्म्या वरवीं आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत पर्जा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतांनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका ताळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबारासो सर्वेस्पर तो सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओ संगीत तुका जय ओ संगीत तुका जय ओ संगीत तुका जय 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 ओ संगीत तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ संगीत तुका जय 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 ओ संगीत तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दिदी आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या हातींत आनी उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी आतलें पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गोट परगटुया जेजू जीवन जाला
जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणासून ताच्या पुन्हा जिवंतपणासून आमी भक्तीपण उडास करता व जिवीत सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता हांव जेजूची कुडान रगसवतेला आमी समेस्त तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्प्रक्य प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देवपर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्तासो मी सोडवणदार म्हणून वळख खाल्ल्या बावाट त्या सोय आमचो बावाट गट कतीर कर त्या सेकोडान आमी जयशें कर त्या उजवाडांत आमी सलाशें कर आनी त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदारून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकूळट कर तांकां तुज्या इश्ट खातीर मेल्या समेस्त तांकां तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव आमरे देवाच्या सांगाती बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळें तुका मानवल्यान तर सगळ्यां भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदाळ बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी दर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्वेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या तांतले नांतार मरणांतले ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशेंतले सर ताच्या मारेकार केस्ताच्या पिड्या शिड्यांतले कांटाळ्याच्या सर करण्यांतले सदांच तुमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशालकाय तशेंच विकाय तुमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताच्या येण्या बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलेन सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ. तुजी त्या राजवट ताय ससनाच्या ससनाक आमेन. जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वता. ती आमच्या जट्टेनी कॅस्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखातीन जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचें तशेंच आमा सर्वांचें पाप काडटा ती. या शेळेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे कांय सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजू म्हाका आयकता हांव उलो मारतना. जेजू म्हाका पळयता हांव न्हिदोन आसतना. जेजू म्हाका सांबाळटा हांव पयल्यार आसतना. जेजू म्हाका धलयता हांव हुस्क्यार बसतना. जेजू म्हाका आयकता हांव उलो मारतना. जेजू म्हाका पळयता हांव न्हिदोन आसतना. जेजू म्हाका सांबाळटा हांव पयल्यार आसतना. जेजू म्हाका धलयता हांव हुस्क्यार बसतना. जेजू म्हजे संगता सदांच आसा. म्हजो जेजू म्हाका सदांच रावता. जेजू म्हजे संगता सदांच आसा. म्हजो जेजू म्हाका सदांच रावता. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा. प्रार्थुया. भो मोगळा बापा आज आमकां वर्त संत तुज्या पुता जेजून आमकां सोडयलां सुटका दिल्या. पातकांच्या बॉक्सांनी जोड दिवन आमकां स्वतंत्र केलां. देखून आज तुजी भुरगीं म्हणूंक तुजी पर्स जा म्हणूंक आनी जें कितें तूं खुशी व्हरता तेंच करूंक आमी खुशी व्हरता. देखून आमकां तुज्या भुरग्यांक तुज्या आशिर्वादांनी भर आनी तुज्या मना खातीर महिमे खातीर तुवें आमकां दिल्या देण्या मुखांत आसता तोंडान तुजी सेवा करूंक तूं आमकां करपा दी.
हे मागणी आम्ही करता हूं त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्पद वेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमच्या सर्वांचेर आमी सेवच्या उंड्याचेर पिवच्या उदकाचेर करच्या कामांचेर आणि सर आमच्या गरजांचेर आपलो आशीर्वाद घालूं वसोनियात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे